Page number 12, A24. Koślany co tatuka, Polskia kojty co tatuka, Kośla bona co tatuka, Sogli gori co tatuka, Disa fadoru de dana, Kazanle udgar sota. Aicia disa Jesur bozo, Duga donia de bedoita, Son kośtani soda duga, Polskia kojtin soda duga, Kośa borna soda duga, Sogli gorin soda duga. बाप्पाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक कोट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी भाग्योत मार्ता हिचें फेस्त समरमता. मार्ता आनी मारिया ही जावन आसलेली लाजरसाची भयण्यो. तर तांगेर जेजू खूब पाटी येतालो. जेरुसलाक वेतना तांगेर तो भितर सोदतालो बेतनेन. आनी आयज आमी पळयतले कशे भाशेन ती खूब वावुरता. कोण सोयरो आयलो की ना सगळें बरें पळय तें रांदून दिवंक ताका ताची बरी सोय करूंक ती खूब हार्पीत जाता. हें बरें आहा, पूण आमी हें सगळें कशे भाशेन करूंक जाय तें जेजू तिका कळयता. त्याच प्रमाणे जेजू तिकाय आनिकूय सांगता. जेन्ना तिचो भाव लाजरस मरता तेन्ना तिका तो म्हणटा तो परतून जिवंत जातलो. ती म्हणटा वय जाणो पुनर्जिवनच्या दिसा, पूण तो म्हणटा हांवूच जावन आसा जिवीत, हे पुनर्जिवन जिवीत. तर हे भाशेन ताचे तर आमी बावळ धरीत जाल्यार आमी केन्ना मरची ना म्हणून तो आमकां घडीत करता. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां ह्या मिसान वांटो घेवच्याक माय मोगाचो येवकार दिता. तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसत ती मनांत धरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा ते मनांत धरून आतां आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपोदेदात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुद्दां सांतवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदेदात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. मागुया. सोरपोदेदार सासणाच्या देवा, तुज्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक भाग्योत मार्ताक तुवें फावो केलें. तिची देख घेवन आमी तशेंच हेरां मनशां सोवे जेजूक दिवंक सुडसुडायेन तांची सेवा करूंक आनी अशें स्वर्गार तुजे मोहिमेंत स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. भाग्यवंत जुआंवाची पयलें चिटी वेलें वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवा तावन जल्मला आनी देवा कळकता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातून देव आमचो मोग करता म्हूण आमकां उगडापें जाता. हांव मोग म्हणटा तो हो, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोळी कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो.
म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कधीच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोवें संपूर्णायेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे गुणे वरवीं आमी ताचे सोवें जियेता आनी तो आमचे सोवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गोवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सोवें देव जियेता आनी तो देवा सोवें जियेता. देव आमचो मोग करता हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगळीं म्हणुया: चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळा सोर्वेस्पोराक दिन वाचतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सोर्वेस्परा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोस. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सोर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सोर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताचेर दोळे लावन रावात. तुमी संतोसान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या सेवकां भोंवती वेदो घालून सोर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. भोगतांनो, सोर्वेस्पराची भोक्ती करात. ताची भोक्ती करतल्यांक कांयच उणें ना. तोरण्या शिवांक पर्यान उपास तापास काडचो पडटा, पूण सोर्वेस्पराची वाट पळोवन आसात तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना. जबाब: चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. उद्गार. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड, म्हणटा सोमी. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सोनिमान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सोम्याचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राठींनी भारी हारपीत जाताली. ताच्या फुड्यांत येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी आत बोट लाय म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पाळून सोम्यान म्हणलें, मार्ता मार्ता कितल्या वस्तूंची म्हूण दासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची.
मारयेन पोरो तो वांटो विंचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. सांत इनास फ्रांसीस शावेराचो कशे भाशेन मोग कोत्तालो ताचेर आमी थोडी नदर लावया. जेन्ना तो पारिसाक गेलो इनास, त्याच रुमान फ्रांसीस शावेर आनी पीटर फावरो जियेताले. फ्रांसीस शावेर स्पान्याचो आनी लागशिल्ल्या गांवांतलो. तो बरो हुशार आसलेलो फ्रांसीस शावेर आनी इनास ताका सदांच म्हणटालो, ह्या संवसारांत तुवें तो सगळें कमयलें आनी तुजो आत्मो तुवें बिगडलोय जाल्यार कसलो म्हणून आदाव तातूंत. सुरवातेक तो हें बिलकूल मानिनासलेलो आनी ताका राग येतालो इनासाचो. पूण इनास हाका लागून ताका बरें करिनासलेलो न्हय, सदांच ताका बरें करतालो आनी अदीक ताका बरें दाखयतालो. ताका पयशांची गरज आसलेली, पयशे ताका दितालो. ताका शिडकायतालो, तुवें बाबा अशें करूंक फावना म्हणून. ताका तें माननासलेलें. हें तो करीत गेलो. एक वर्स जालें, दुसऱ्या वर्सा मागीर ताच्या मनांत अशें उजवाडलें, हो कित्याक म्हणून म्हाका हे भाशेन बरें कोत्ता. एक दीस ताणें ताका विचारलें, कित्याक म्हणून कोत्ताय. तो म्हणूंक लागलो, कित्याक हें देवान म्हाका दिलेलें आसा देणें, तुका ताची सरशी हाडच्याक. ते मेरेन सावन कितें तरी ताचे भितर घडोवंक लागलें आनी तेन्ना सावन जेजूक तो आपलें मन उक्तें करूंक लागलो. आनी जितलें तो मन उक्तें करूंक लागलो, ताची काळीजूय देवाच्या मोगान भरोन आयली. जेजूचो अणभव ताका घडलो आनी मागीर तोय जेन्ना इंडियेक आयलो तेन्ना ते ताका चीट बरयताले. ताचे वांगडी ते ताची पळय सिग्नेचर आसताली, सय आसताली, ती तो कातरून आपल्या बोल्सान हांगसर लागीं आपल्या काळजाशी दवरतालो. हे परी तांचे बरोबर लागशिल्लो संबंद जेजू सगळें तो दवरतालो. भयणीनो आनी भावनो, आमी एकामेकाचो मोग करता. ही एक कृपा देव आमकां दिता, एक देणें तो आमकां दिता. आमी सगळ्यांचो मोग करूंक जायना, पूण थोड्यांचो तरी आमी लागशिल्ल्यान मोग करता. आनी खूब फाटीं कितें जाता, हो मोग आमचेच वस्तूंकी आमी केलो की ना, तातूंत आमी मागीर खुशाल आसना, दादोशी आसना. कित्याक आमकां एके वतीन दुसऱ्यांक गिळूंक जाय, आमकांच दवरूंक जाय, दुसऱ्यांक न्हय म्हाकाच, हे भाशेन जाता आमचे मदें. पूण हो आपलेपणाचो मोग, हो देवाचो मोग न्हय. आमकां पयल्या वाचपान सांगलां, देवान आमचो मोग कसो केलो पळय तो. आपल्या पुताक धाडलो आनी जेजून आमकां आपल्या मरणांत आमच्या पातकां पासत हे भाशेन देवाचो मोग दाखयलो आनी तो आमचो हे भाशेन मोग करता म्हणून ताका आमच्या काळजांत दवरलेलो आसा. आनी जेन्ना आमी जेजूक एकवटोन दुसऱ्याचो मोग कोत्ता तेन्ना देवाचो मोग आमी अणभवता म्हणून त्या वाचपान आमकां सांगलां. हें कशें आमचें सगळें घडटलें. दर दिसा जशे भाशेन जेजून सकाळीं आनी सांजे आपल्या बापाय बरोबर वेळ सारलो, तेच भाशेन आमी सारया आनी खरेपणी ताचें आयकोया. खूब फाटीं आमी मागण्यांत बसता खरी, वो मागण्यांत दिम्यो घालता, पूण आमचेंच चिंता. आमचें जें चिंता तें सगळें देवाचें स्वाधीन करीत रावया, सुस्कार भायर सोडटा आनी सगळें भायर काडया आनी सोंपेपणी जेजूचेर दवरलें की ना तें सगळें नितळ निर्मळ जातलें आनी आमकां भितरल्यान शांती मेळोंक लागतली आनी सगळें स्पश्टपणी आमकां दिसूंक लागलें. कित्याक पवित्र आत्मा आमकां हें सगळें दाखयतलो आनी दाखयत आसा. ताका लागून सगळ्या सांतां भक्तांनी मार्तान तें समजून घेतलें आनी ती मागीर
कॉन्टेम्पलेटिव्ह इन एक्शन म्हणजे कामांतूच मागणें कशें ती करूंक लागली. हें बेनेडिक्टानूय दाखयलेलें आसा आनी तो म्हणटा ओरा एट लाबोरा, वावर आनी काम एकूच, वावर आनी मागणी एकूच. तर आमी देवाक एकवटून रावया, सगळे जाण आतां अशें उंटीन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता, सुस्कार भायर सोडटना जेजू सवे आमचें सगळें दवरया आनी हाचो परिणाम आमचेर जावंक लागतलो. कसलो? शांतीन आमी अदीक आनी अदीक वाडोवंक लागतले हांव आनी आमचें सगळें जेजू आसा म्हणटोच ताचो आनंद आमी अणभवतले हांव. ही भितरली घडणी तर हाका आमी हाचेर जावया आनी हे भाशेन सगळ्या संवसारा पासत आमी मागया. सर्वपदवेदरा आनी काकळुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळायेन आयकून घे. ह्या अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page number 44, C38. माझे हात घे, माझे पाय घे, स्वीकार कर आता कशे तुझो मोहीमो परगट करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवं. तुकाच बाबा सर्वोच्चे दिता तुका एकानेक. तुकाच बाबा सर्वोच्चे तुझेच एक ओळखाशेले. मोचे सुखे मोचे दुखे तोलमोले ह्या दिसाचे. भाव भयणाची चाकरी करून कुशलकाय तुजी वाडोवन. तुकाच बाबा सर्वोच्चे दिता तुका एकानेक. तुकाच बाबा सर्वोच्चे तुजेच एक ओळखाशेले. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरफू दितात देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. बापा, बागयोंत मार्ताचो उगडास करून तुजे मोहिमेच्या मानाक हो वाखाणणेचो योद्न आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तिची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली, तशें ह्या बलिदाना बरोबर आमचे जिणेची सेवा तुका मानो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदिदार आनी शासनाच्या देवा, सोरकालीन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें, त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटाव. आपल्या औरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाकूंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय उंच स्वर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन गोश्ट मरण सुसूंक वच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनच्या पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट पोर गोटुया Sumia Jesu Tuje moron ami somorotao Tuje punorjivon morami porgotao Tuja inyam ami odrekta बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दर मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोड तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माय सांगाती तिच्या पती भाग्योन जुजे भाग्योन दोर्मदूत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक Amen जेजूक चिटकोन रावन हे मागणें ताणें आमचे सोवे म्हणचे आनी हे परी ताच्या जिवितान आमकां अदीकान अदीक खोलायेंत भाग दिवचो कित्याक हे भाशेन जेली म्हणटत ताचो मोग आमच्या उतरांनी कन्यांनी चालींतल्यान दुसऱ्यांक अणभवंक मेळटलो आनी ती अदीक आनी अदीक देवाच्या मोगान वाडोवंक लागतली तर सगलीं आमचीं तेसां सगल्या मनशांक आमी आमच्या काळजांत दवरया आनी जेजूक एकवठण म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय
पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक हे मागणें म्हणून ताका स्विकारया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो घोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 64, D31. Mogal Jesu yoduyo Baba boynik bedokyo Kalsan tamsha raukyo yo Chevi tamche bodlukyo Gotai tuchi di dudi Pozwodam ka tuji Santos tu soam kadi Favor digli bolaki Gotai tuchi di dudi Pozwodam ka tuji Santos tu soam kadi Favor digli bolaki मागुया. भोव मोगाळ बापा, ह्या योजनांत तुवें आमकां दिलाय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमचें काळीज ओतीर चोंचोल वस्तू थावन मेकळें करून तें गरजेचे एकेच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बळ दी. आनी बाग्योत मार्ताची देख घेवन ह्या संवसारांत आमचें जोण एकल्याचें आपोवणें प्रमाणें तुजी सेवा करून सासणांक तुजे मोहिमेंत भागी जावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, देवाचो आशिर्वाद घेवन अदीक आनी अदीक जेजू सारकी मार्तान जशी सेवा केली जेजूक एकवटोन मागीर तेच भाशेन आमी करया. भाग्यो तिनास कडेन आतां आमी विनंती करया. हे मागणें ताका म्हणया. लॉयलाच्या भाग्यो तिनासा पवित्र आत्म्याचे कृपेन आनी आंकवार मारीचे राखणे खाल तुजें संवसारी जिवीत सारकेंच सोडून आनी मन बदलून सगळे काळजांत तुवें जेजूचो पाटलाव केलोय आनी बापाची व्हडान व्हड मोहिमा सोदून पवित्र सोबेचे चाकरेक तुकाच समर्पून दिलोय. जेजूचें आत्यार जावन आनी ताकाच फुडारी कसो दवरून पवित्र सोबेचे सेवेक आनी सोडवणेच्या कामाक एक नवी जेजूची सोबा तुवें घडोवन हाडली. हें सगूट आख्या मनशा कुळाक बापाचें एक व्हडतें देणें म्हूण ओळखून ताका आमी काळजांत थावन आर्गां दिता. आनी आतां तुज्या पावलांनी चलूंक आमकांय तुजो आदार मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यो दिनासा कडेन मागचें.
ह्या सगळ्या उपकारां खातीर आदी फुडेंच आमी जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक दिन वाचता आनी तुज्या उतरांनी आमचें जिवीत देवाक समोर पिता. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमोणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोरपुदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे सेवेंत तुमकां ताचो मोग करूंक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page number 232, U3.